हायवे नंबर 66 कारवार टू मडगांव आणि ह्या हायवेचेर खुबश्यो गाडी वतात आणि टू व्हिलर फोर व्हिलर वतात आणि हांगच्यान उदक वचपा खातीर गटर आशिल्लें पूण हांगा हें गटर पुरयलां तुमी पळोवपाक शकतात आनी हें उदक सगळें रस्त्याल्या गेल्ल्या कारणान हांगा नदी व्हांवता काय अशी दिसता आनी आतांच आमकां मातसो लेट जालो एक कार हांगच्यान वताली आनी एक घोवाले मोटरसायकल वताली त्या कारवाल्याक उदक दिसलें ते रस्त्या सायडीची उदक दिसलें आनी उदक दिसनाच्या कारणान कारीचें उदक कार तातूंतल्यान गेलें कारीचें उदक त्या गोबायलांचेर पडिल्ल्यान हांगा मातशी बरी झगडी जाली आनी मागीर कॉम्प्रोमायज तांणी केलां पूण अशें जावपाक जायना कारण कोण तरी वता आंगार उदक पडप हें सारकें न्ही पूण हांगा कोणाचें लक्ष नाशिल्ल्या कारणान हें अशें जालें काय कितें आनी हे PWDन हातूंत लक्ष घालपा आशिल्लें पूण हें लक्ष घालनासल्यान हें उदक कशें वता आनी रस्त्याचेर पयल्याच पावसान कितली भायल्यान वता तें पळोवपाक शकता तुमी उदकाची वाट आसा ती ब्लॉक जाल्या आनी रस्त्याल्यान उदक वचपाक लागलां आनी हें सगळें रस्त्यालें उदक वचून गटर नाशिल्ल्या कारणान म्हळ्यार गटर आशिल्ली पुरवल्ल्या कारणान हें आतां उदक खंयच्याकय वता आनी लोकांचेर पडून बी लफडे येतात हांगा काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक आनी हो वार्ड नंबर 3 आनी हो नॅशनल हायवे हांगा कितें जालां हांगा पयलीं ल्हान अशें गटर आशिल्लें हांगच्यान आनी गटराचेर वेवस्थीत उदक वतालें ताचे नंतर हायवे ऑथॉरिटीन खंय तरी काम करतना हांगा माती घालून रस्तो रुंद केलो पूण जी एक गटार योजना आशिल्ली म्हळ्यार सुरक्षीत उदक वचपाचें तें उदक वचनासल्या कारणान आतां हें सगळें उदक रस्त्यार येवपाक लागलां आनी हे रस्त्यार उदक येवपाक लागिल्ल्या कारणान जेन्ना कोणी फोर व्हिलर टू व्हिलर घेवन वता आनी ओपोजीट सायडीच्यान दुसरी जर गाडी येत जाल्यार तें उदक ताचेर पडटा आनी आतां तशीच खबर जाली एक गोवानी बायल स्कुटरी हांगच्यान वताली आनी तेन्ना चुकून रॉंग सायडीच्यान गाडी आयली आनी गाडी आयिल्ली तें उदक तांच्या गोबायलाचेर पडलें आनी ताका लागून हांगा मातशें तांची झगडी जाली पूण आमकां मातसो टायम जालो मातशें आमी लेट पावले नाल्यार तांची इंटरव्यू घेता आशिल्ले खरें म्हणटा जाल्यार रोड डिपार्टमेंट आसात आनी हांगा लक्ष घालपाक जाय जी गटर आहा ती गटर पुरवयली गेली आनी हांगा माती घालून हें सगळें पॅक केलां आनी ताका लागून रस्त्यावयल्यान उदक गेल्ल्या कारणान आज हांगा मोठो प्रॉब्लम जाता आनी ताका लागून लोकांली झगडी जातात मारामारी जाता आनी ताका लागून कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा आनी हांगा लक्ष घालून जातली बेगीन हांगच्यान उदकाची वाट करून दिवची अशें आतां लोक डिमांड करतात इन गोवा खातीर प्रभू गांवकार काणकोण.